सर, आयज एक शटडावन नोटीस येयला वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट शेलपेंचो. सो हें जालें जाल्यार मागीर उदकाची प्रबंध कसो, कितें आसतलें? This Shelpe water treatment plant is 100 MLD plant that will be shut down only for 4 hours. 4 वरां खातीरच. थोडेशें मेंटेनन्स वर्क आसा, तें रेगुलर मेंटेनन्स वर्क तें जातलें, but total another 4 hours it will take, म्हणजे टोटल 8 आवर्स हें उरतलें, बंद उरतलें. But we will ensure that all the tanks, reservoirs, तुगेले ओवर हेड आनी आमचे बाकीचे रिजर्वॉयर्स आहा ते फूल. सो कोणाक त्रास जावचो ना. एक 12 तास मॅक्झिमम उदक ह्या प्लांटांतल्यान ज्या जाग्याचेर सप्लाय जातालें वचचें ना. वास्को बिलकूल प्रॉब्लम जावचें ना. आमी इन्स्ट्रक्शन्स दितले. आमचे मडगांव आसतले, दवर्ली आसतले, नावेली आसतले, आमचे ह्या सायडीन केपें मतदारसंघात थोडेशे हे थोडे भाग आसा, ते only for 12 hours affect जातले. Immediately it will be resume. हाली करपाक आनी भरपाक. हय, फक्त Maintenance. भरपाक आमकां हें करपाक मेंटेनन्स 4 वरां जाय. तेजे उपरांत मॅक्झिमम 8 वरां परत एक फावटी सोडटा आसतना ते लायनीन उदक वचपा जाय म्हूण जातलें.